पेडणेच्या काँग्रेस गटान इब्रामपूर गावात पावसान पिडीत जाल्ल्या वाठाराची पळोवणी केली। ज्या लोकांक ह्या पावसान बरोच फटको बसला तांकां सरकारान कितें तरी फुलना पाकळी दिवची म्हण मागणी पेडण्या काँग्रेसीन केल्या। आर्टेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आणि शेड लायल्ले तेन आयज कंटिन्यू जो 4 दीस पाऊस पडन पेडणे मतदारसंघात जी लोकांची भरपूर हानी जाला। एका तिलारी धरणाचे उदक सोडपाचे हे सरकारान इंटिमेशन दिवंक ना म्हणून चड जाला। आयज आमी इब्रामपूर गांवांत येयल्या, सगळीकडे अजून घरांनी पाणी भरला। हे सगळे गोट्यांनी लोकांचे गायी पाणयान आसा, तेंचे मोटर आसा ते उदकान आसा। आयज जो पेडण्याचो आमदार आसा ताणी ह्या लोकांक गरीब जे कष्टकरी हे इब्रामपूरचे लोक आसा तांकां आपल्या आमदारकीच्या निधींसून जास्तीत जास्त लोकांक फंड दिवपाचो ही आमची मागणी आसा। हे जे इब्रामपूर गांव हो केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊचो दत्तक गांव आसा। ह्या दत्तक गांवाची इतकी बिकट परिस्थिती ह्या खासदारान करून दवरल्या, तेणी हांगासर केन्नाच लक्ष दिवंक ना। आणि आयज 4 दीस लोकांक हांगासर पेडण्यान पाणी ना, थंयसर जे फिल्टरिंग मोटर आहा ते उदक भरान सगळे शॉर्ट जाला। इतली दुर्घटना जावन सुद्धा जो आमचो स्थानिक आमदार आणि गोंया सरकार उपमुख्यमंत्री आहा तेचो अजिबात लक्ष ना। तेणी ह्या कष्टकरी लोकांक आपली सेवा दिवची ही काँग्रेसची मागणी आसा। हांगासर पेडण्यान इब्रामपूर ह्या गांवान आसा आणि हांगासर जे लोकांचे आयज ही नुकसाण जाल्ली आसा बुट्टी येवन, ती हांगासर सरकारान कांयच तांकां अलर्ट दिवंक ना। आणि त्या अलर्ट न दिल्या कारणान तेंची खुबशी हांगा हानी जाल्ली आसा। तेंचे हांगासर जे गायी आसा, गोठ्यान आणि सामान आसा, गवत आसा, ते सगळे तेंचे वेस्ट जाल्ले आसा। आणि हे सगळे आयज सरकाराच्या काही चुकीमुळे जाला अशें हांव म्हणटा। कित्याक तर तेंच्यांनी जर तांकां अलर्ट दिल्लो किंवा तांकां मेसेज दिल्ली बाबा अशें जावपाचें आसा, खंय तरी गेटीचे बी उदीक सोडपाचें आसा, तिळारी धरणाचें जर अशें सांगलेलें जाल्यार ते आपले सामान खंय तरी सुरक्षीत जाग्यान दवरता आसले। इब्रामपूरचो काल सोमार पासून थंयसर पाणी भरलां, तेव्हा आम्ही पहिले बघून पाणी ह्या करून गेलो, बघून जाल्यार पाणी खालती शेतान आमच्या भरलेला। तर मग आम्ही काय केलो, आम्ही उठलो आणि गाई हाडूंक म्हणून गेल्लो। आणखी नवीन हाडूंक स्कीम बी सगळी पास जाल्ली आहा, नवीन गाई हाडूंक थंय आमकां गाई मेळांक ना। आणि जर परत येतो आम्ही घराकडे जाल्यार खंय सबंद पाणी हेका भरला। ते येतूकच आम्ही तो बायचो आमचो मोटर काढलो, काढून गेलो, थंय पाणी भरला। मुसरचे 2-3 मोटर होते, ते दुधाचो योग होतो, गाई धुवचो कटराचो बी सगळे मोटर 3-4 होते। ठिबकाचो मोटर होतो, तो पाणी आनी गेलो। मग त्यातल्यान आम्ही ते काढले तुका वयर आणि थंय ठेवले हे। आणि हो वाडो जो आहा न्हू, त्या वाड्याचो त्या वाटेने एक भाग क्रॅक जालो। हो गायी होते ते मग आम्ही रातच्या 12 सुमार मातशे वयसून दुसरे कडेन येयले। भड्डारा जसं आहा सध्या ते लोकांक मांगर भिजलो, सगळं असलेल्या ती खस्त होत झाली, काठिया गेली, संडसान पाणी भरला, चीज पडली। तरी आम्ही 4 घरा वाचली आणि आम्ही वाचलो। तो आमच्या देवाचं पूर्व पुण्य आणि तुमचा सगळ्यांचं इतक्यात। आणखी काय ना, तिथून तुम्ही काय सहभागी व्हाय जाय आणि आमका काहीतरी समजा। आणि गायींचे चार काढून त्यांना आता चार हाडूंक तो आमकां जागो ना, भड्डार चोरीचे पडटा, आटलो खसून सबंद पाणी भरले। आमचे शेत आणि केळी हांगा आसले, माझे जवळ 300 केळी आहा। 300 केळी माझे आता सारखे पाण्यान लॉस जाल्लो आहा कम्प्लिटली। आणि आमच्या घरान उदक ह्याच्या आणि हेचे बावडे गायीचो बावडे सारखे उतल्या उदकांसून बावडो कसो काडटा तो बावडो देव जाणा आणि देवाक पाहिजे। आणि हे कॅनलचे पाणी सोडीत आहा। इब्रामपूर शांताराम नागेश शिरोडकर घरान पाणी गेला, सगळा गेला, केळी गेले, नाल गेले, पंप सगळा बुडला। आणि पत्र उभान सगळ्यांनी नाल असले ते गेले।